भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्गाचे रानये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाल्ली. हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ल्या परी जीवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव औंकवार मरये. हालेलुया. कित्याक सोमी करसो जीवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संवसार संतोषकांक तुवें दया केली. ताचे माये औंकवार मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावार्थ्या पासत मागणे. ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ती विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो. औंकवार मरयेतावन सल्मालो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार सोडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांतर नाश करूंक जुदेव मुखेल्यांनी येवजण केल्लें आनी तातूंत ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं तांचें येवजण निर्फळ जालें. कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून ससनाक मरणाक नाश केलें आनी ससनाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दारवटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपुल्लीं सर्गींचीं दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विणे आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिन्याचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोवे नव्या जिविताक उरतांव आनी ताचे संगी राजवट चलयतांव.
पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाताव, पूण पथकां आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडते पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, समी जेजू सर्गार सरता. जीवन जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गाक चडलो आनी आमचे पासत विनंती करूंक सर्गींच्या बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचे स्वर्गारोहण ताच्या मिसावांचे जैत आनी मनशा कुळांतय देवाचो मोग परगटता. जैतेवन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची सर्ती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक कत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवल पर्यंत आमी ताचें राज्य ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेचें चरित्र आरंभ करता आनी आमी ताचें मिसांव मुंदारूंक आमकां आपोवणें दिता.
देखून पवित्र स्नान घेतलेल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता परगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांत थावन आमी ताची सुवार्ता परगटूंक आनी जियोंक आरंभ करूंक जाय. उपरांत आमच्या परिसरांत आमचे आदर्श जिणे मुखांत्र ताका साक्ष दिवंक जाय. तर आमच्या पवित्र स्नाना मुखांत्र आमकां लाभिल्ले आपोवणे आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताचे खऱ्यो साक्षी जावया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकवार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सरकार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या पेस्ता दिसा तो अंकवार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मून आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत दैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें सबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता.
पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटोवंक आमकां सांगयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देन्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडन आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशोवंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पंतान पंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, आंकवार मरिये कुडी आत्मा समेत सर्गार घेतात. मरियेचे स्वर्गावरण सर्ग आमचे जिणयेचो शेवट म्हणले सत परगटता आनी त्या बरवश्यान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता.
देवान मरियेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पयणा उपरांत कुडी आत्म्या सेवे तिका सर्गारचे भाग फावो केले. सडवणेच्या चरित्रेन मरियेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड, देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणीत. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेले. अशें जैन जेजू आसा थंय तिकाय वेचे भाग फावो केले. देवान मरियेक कुडी आत्म्या सेवे सर्गार व्हेल्ल्या पासून आमी देवाक वाखणया. सर्गार आसती आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमचे जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगूंक खात्रेक घ्या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्यां. तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक गौरव दिवया आनी आमचे कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. 5वो मिस्तेर अंकवार मरियेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हूण रचल्यान.
देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचे सूख भोगूंक ऐतीन जावंक जाय. सरकार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत सांत भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार्य दिल्ले तिका देवान सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावूंक जाय आनी सर्गी राजान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गींतान मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कलतेपणी मागया. अशें आमच्या कुटुंबांत देवा कडसूनचें बरें म्हूण आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी कुशी सगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स
आसल्यांक सर्गार वोनपाय. नमान रन्ये काकोळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकुआरी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या थारोका काकोळतामची कर. देवा पवित्रात्म्या काकोळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोळतामची कर. भाग्यवंती मोरये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकुआरींचे अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासोन विनाती कर. पवी सभेचे माये. आमा पासत विनाती कर. देव कुरपेचे माये. आमा पासत विनाती कर. बोव नितळी माये. आमा पासत विनाती कर. गतनातले माये. आमा पासत विनाती कर. अपुट माये. आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये. आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. सोडवंदराचे माये. आमा पासत विनाती कर. पोषणी अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. मनापात्र अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासत विनाती कर. जानवायच्या सिंहासना. आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना. आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा. आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या पुरसा. आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या पुरसा. आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आमा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. अंकुआरींचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भ संभवले रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगस आमकां ये सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन आयक आमकां ये सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकुळतामची कर. तुझे ससय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येतांव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका. पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकुआरी.
भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां सोडून दवरलां. भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी सोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 वाक्य 1-9. आयतारा फांत्या परार उजवाडचे आदी मगदलाची मोरी फोंडासरशीन आयली. थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवन येवन म्हणाली, सोम्याक पोंडांतलो काड व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेनाव. तेन्ना पेद्रू आनी तो आनी एकलो शिस समाधे सरशीन भायर सरून गेले. ते दोगी धांवत गेले. पूण तो आनी एकलो शिस पेद्रू प्रासवेगीं पावलो. ताणें बागोवन तिळण पळयतना धरणीर पडलेलीं सनाची वस्त्रां ताका दिसलीं. पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रू येवन शिदा समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सनाची वस्त्रां देखलीं. पूण जेजूच्या मस्तकाक रवडायल्लो तुवालो त्या सनाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलो ताका दिसलो. तेदवां समाधे सरशी पयले पावुल्लो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सतमनलें. तो बेल्ल्यांतलो परत्यान जिवन जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यंत तांकां समजली ना. देवाचें उतार हें. जेजूचेर तुका आसचो मोग कितल्या गुंडायेचो. मगदलाची मोरी, पेद्रू आनी जुवांव ह्या तेगांक जेजूचोर आसलो मोग आयच्या सुवार्तेंत आमकां पळोवंक मेळटा. आमच्या मोगाची मरण पावतना आमच्याच कुडीचो एक वांटो आमचे तोंड मेकळो जाल्ले बरी भोगता. तशेंच आशिल्ली ह्या तेगांची भोगणां. देखून आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदी मगदलाची मोरी एकलीच फोंडासरशी ती धांवून गेली. थंयसर समाधेची शिळा लोळयल्ली पळयतच पेद्रूक आनी जेजूचो मोगाचो शीस जुवांक ही खबर दिता आनी तेय समाधेसरशी धांवून येतात. आयची सुवार्ता जेजूतय आमकां आसचो मोग आनी ह्या मोगाद्वारे आमी ताका कितले सोदतांव लालेतांव म्हूण नियाळूंक कुलो दिता. सोदतेल्यांक तो मेळटा, लालेतेल्यांक ताचें मिलन जाता. जेजू जिवन जाला पूण आनीकी जायतो लोक ताका सोदच्या वा जाणा जावचे खबरेर दिसना. ही एक भोव दुखाची गजाल. कित्याक अशें? ताची वळख जाल्ली आमी ताचे विशयांत उर्बेन हेरांक प्रगट करची उर्बा दाखोवंक ना. ताचे शिकोण आमच्या जिवितांत कार्यगत करन आमी ताचे साक्षी जावंक शिकोवन पडल्याव. मगदलाची मोरी, पेद्रू आनी जुवांव बरी जेजू जिवन जाला तो आमचे सेवेक खरोच साजार आसा म्हणली बरी खबर प्रसारूंक आमी शेळेपण दाखयलां. पास्क परब आमी आचरण करून जेजूच्या जिवंतपणाचो उगडास काडल्यार पावना. जिवन जेजूची वळख आमी हेरांक दिवंक आसा. तवळ पास्क फेस्ताचो महत्व अर्थ बरी जाता. जिवन जेजूची वळख आमच्या उतरांनी आनी जिणेद्वारी खलतीपणी हेरांक वांटूंक आमी निर्धार घेवया. अशें जायत्यांक जेजू सरशी हाडचे प्रयत्न करून जेजूच्या जिवंतपणाचे साक्षी जावया. भाग्यवंत कुटुंबाक मगणे. भोव मान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबा तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबाक. मोगाळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेतांतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत तूं जियेलोय. तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर्व रितींनी तांच्या उतरांक काल्तिमान घालें. अशें तूं मोरयेचे आनी जुजेच्या आश्र्याकाल देवाक आनी मनशांक मानवा सारकें प्रायेन कुडीन आत्म्यान जानवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची खुशी सदांच तुज्या जिवितांत जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावाक तयार केलोय.
सांजुजे बापा तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावल्यांतलो राखलोय. सुताराचें काम करन मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजू की तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या हुस्क्यार प्राण सोडन देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकां हैसर विज्ञान वरांतली राखण वर नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोग कर. जेजू मोरी सुसे हे भाग्यवंत कुटुंबां तुमचे बरी आमचें कुटाम भाग्यवंत जावं दी म्हूण मागता. तुवें आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी आमचें कुटाम तुमच्या जतनेकाल समर्पण दिता. आमचे अत्रेग सूख दूख कश्ट आनी वावर तुका भेटयता. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देंवन दी. कुटुंबांतलें हर एक भुरगें जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवं दी. शारिरीक आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीन तांची वाडवळ जावं दी. तांची तालेंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांचे सेवे खातीर उपयोग जावं दीत. हर एक आवय मोरये बरी कुटुंबाचो दिवो जावं दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावं दी. हे भाग्यवंत कुटुंबां तूं आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची कुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटाम तुज्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळ्यांत दवरया. आमची तेसावां आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टांत दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबां बेसांव आमचेर घाल. सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकाल. शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाल. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय. मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय. मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुताक सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दिव्यवाणी